पयलें वाचपाक आमी आयकलां, जेरामियास प्रवाद्याक देवान विचून काडलो आनी ताणें ताका सोपूत दिलो की देव ताच्या बराबर आसतलो म्हूण. हांव आसां तुज्या सांगाता तुका निवारूंक, अशें उलयता सर्वेस्पोर. हीच भासावणी ताणें स्नानदातारा जुवांवांक दिल्ली, हांव आसा तुज्या बरोबर. आनी ताणें ताका विंचून काडलो ताच्या पुताच्या येण्याची तयारी करूंक. म्हाका एक काणयेचो उगडास येता. असोच दुसरें महायुद्ध जालें तेन्ना नाझी ह्या सोल्जरान राजकारण्यांचे आनी धर्माचे कैदी, प्रिजनर्स, तांकां बंदखणींत घातलेले. आनी थंयसर एका पास्टर वोमब्रंड नांवाचो लुदरन, मार्टीन लुदराचो भक्त, ताका 14 वर्सां बंदखणींत घातलो. आनी त्या 14 वर्सां पैकी 3 वर्सां ताका सॉलिटरी कन्फायनमेंट. सॉलिटरी कन्फायनमेंट म्हणजे नुस्तं बणकोणीच्यो वणत्यो, थंड वणत्यो, आनी मनशाक मेळप ना, कांयच ना, एकसूरपणान जिवीत जिवंक जाय. इतलें सोंपें न्हू, मनीस थंयसरूच मरता बंदखणींत. आमी मनशां, आमकां मनशां कांय संबंद जाय, we are social beings. So 3 वर्सां ताका त्या बंदखणीन रावूंक तो म्हणटा घोटाय मेळ्ळी कशी. तो म्हणपाक आपूण मार्टीन लुदराचो उगडास करतालो.